भाग्यवान कुर्साचे कुरवेन कुरवेन निवर आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्गींचे राणी उल्हास पाव हालेलुया. कित्या जाका तू वावंक फावो जाले हालेलुया. तो आपल्या सांगल्या बरी जिवान जाला हालेलुया. आमा पासून देवा लागीं माग हालेलुया. संतोष आणि उल्हास पाव अंकारी मोरये हालेलुया. कित्याक सोमी करूनच जिवान जाला हालेलुया. प्रार्थना ये देवा तुझ्या पुता आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताच्या जीवनपणावरवी संसार संतोषांक तुवें दया केली. ताच्या माया अवकार मरे मरे फात सासण्याच्या जिण्याचो संतोष आमकां लाभो कर म्हण आमी मागता. त्याच क्रिस्त आमच्या सम्या मरिफात आमेन. महिमा बाप्पा आणि पिता आणि पवित्र आत्म्या आणि पवित्र आत्म्या महिमा बाप्पा आणि पवित्र आत्म्या आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझ्या नाव पवित्र जावन तुझ्या रासम कायम तुझी कुशी सरकार जाता तशी या संसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास समकादी आणि आमी आमची सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पदका भोगोस आणि आमकां ताळणे पडू दी नाका पूण वाईटांतले आमकां निवार. मान बरे कृपया मरलेले समितीचे संगता श्रम ते तुझं देवान स्वयं फादर जेजू भगवती मरिये देवाचे मये आम्हा उपया खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. कृपया मरलेले समितीचे संगता श्रम ते तुझं देवान स्वयं फादर जेजू भगवती मरिये देवाचे मये आम्हा उपया खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मरलेले समितीचे संगता श्रम ते तुझं देवान स्वयं फादर जेजू भगवती मरिये देवाचे मये आम्हा उपया खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बाप्पा आणि पिता आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदा सर्वदा आमेन. ह्या सकाळच्या वेळार देवाक आज आमी अर्घ दिवया. कित्याक आज आमी हातां घेतल्या सर कामाचेर सर्गेची आशिर्वादां आनी बेसांवां देवूं दी. कित्याक देव दयाळ आनी विस्वासी आनी काकूदार आपल्या भुरग्यांनी ताका उलो मारता आसतना हर एक दिसा तांच्या मागण्याक कान दितालो आमचो देव जावन आसा. त्या खातीर प्रत्येक तरान देवाचे उतार आज म्हणटा आमकां कीर्तनांत 50:9 वळी 9 साम चॅप्टर 59 वर्स 9 अशें म्हणटा. म्हजे गाटाये तुजेर म्हजी दिश्ट लायता कित्याक तूं देवा म्हजे कोटे. प्रत्येक तरान म्हज्या फाटल्यान म्हणा म्हजे गाटाये तुजेर म्हजी दिश्ट लायता कित्याक तूं देवा म्हजे कोटे. कित्याक तूं देवा म्हजे कोटे. सांगतलो म्हणया म्हजे गाटाये तुजेर म्हजी दिश्ट लायता कित्याक तूं देवा म्हजे कोटे. म्हजे गाटाये तुजेर म्हजी दिश्ट लायता कित्याक तूं देवा म्हजे कोटे. म्हजे गाटाये तुजेर म्हजी दिश्ट लायता कित्याक तूं देवा म्हजे कोटे. म्हजे गाटाये तुजेर म्हजी दिश्ट लायता कित्याक तूं देवा म्हजे कोटे. म्हजे गाटाये तुजेर म्हजी दिश्ट लायता कित्याक तूं देवा म्हजे कोटे. म्हज्या मोगाचे न्हू प्रत्येक तर आज ह्या सकाळच्या वेळा आमकां उतर म्हजे गाटाये आमची गाटाय आमचो सोमी आमची गटाय आमचो सर्गीचो बाप जावन आसा. आमची गटाय आमचो पवित्र आत्मो जावन आसा. आज म्हजे गटे तुजेर म्हजी दिश्ट लायता. सकाळच्या वेळा आमची नदर त्या सोम्याचेर लावया. साम 34:5 म्हणटा की ताचेर नदर लायले वयजरा तुजे मुखामळ पडजळटाले. आमचे सकाळी आमच्या जिवितांत जेजू पयलो जागो दिवया. सर्गीच्या बापा पयलो जागो दिवया. खंडीत जावन सगळो दीस आमचो परजळून दी. आशिर्वादीत जावं दी. नाजाल्यार राती आमी सॅड जावन न्हिदता परतून आमी सॅड जावन उठ्ठा जावं फुरो राती खंतीन आमी न्हिदता परतून सकाळीं उठ्ठा आनी खंतीन आमी उठचे न्ही. त्या खातीर आज सांगा उतार अपूर्वान म्हणटा की म्हजे गाटाये तुजेर म्हजी दिश्ट लायता. म्हजी गाटाय म्हजी सकत म्हजी बोळ म्हजो आदार सगळो म्हजो बाप जावन आसा. त्या खातीर कित्याक तुंच देवा म्हजे कोटे तुंच देवा म्हजो आसरो. आज बरें कळ म्हणा तेन्ना टायम मेळटा तेन्ना सगळो दिस म्हणा खंयचे कीर्तनांत 50:9 वळी 9 कीर्तनांत पण ल्हानशी उतार आमी शिकोवंक जाय. थोड्या फावटी आमी निरासन बसता अस्कतकायेन बसता आनी त्या दाळा एक उतार आमकां जिवाळ करता. कित्याक ते उतार देवाचे. मनशांनी आमकां सकयल घालची उतरां उलयल्या जावं फ्रो. मनशांनी आमकां आज दुखेस्त जावची उतरां उलयल्या जावं फ्रो. मनशांनी आमकां केंडला जावं फ्रो. आमी पात्यल्ल्या मनशांनी आमचो हात सोडला जावं फ्रो. जिवितान ल्हान व्हड जायती घडिता
दिसान दीस आमच्या जिवितान येवनूच आसा. कित्याक म्हळ्यार आमी ह्या संवसारांची येते आसा. संवसारांत वयर सकयल आसा, संवसारांत वायट आसा, संवसारांत दुरसोणी आसा, संवसारांत कावजिणी आसा, संवसारांत अस्कतकाय आसा. जर तुज्या देवाचेर तूं पातयेणी दवरताय, तुजो देव घटायचो देव जावन आसा, तुजो देव तुजो आसरो जावन आसा, तुजो देव तुजे खडाप जावन आसा. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें न्हू, ह्या सकाळची एक घडी आमचे दोळे धांपया, आमचे हात जाता जाल्यार उक्ते दवरया. देवा बापाक पुता पवित्र आत्म्या अर्घ्य दिवया. प्रत्येक तरान त्या बापान हो सकाळीचो वेळ आमकां दिला. सर्तांनी संवसार रचलो देव, तुका आनी म्हाका आवयच्या गर्भांतल्यान वळखोवचो देव, आमच्या सगळ्या समस्यांनी कश्ट जाणवतलो देव आज तो आमच्या सांगात आसा. आनी म्हणटा पुता हांवें तुका पळयला, हांवें तुका पळयला. आज तूं भिया नाका, हांव तुका चलोवन व्हरता, हांव तुज्या आदाराक येता, हांव तुज्या सांगात येता. बापा तुज्या बुजवणेच्या बरवेशेच्या विस्वासी उतरा खातीर हांव काळजांत तुका अर्घ दिता, वाकणटा, दिनवासता. मोगाचें न्हू, एक वर्तेक उतार जावन आसा किर्तनांत साम 119 वर्स 116. किर्तनांत 119 वडी 116 आमकां अशें म्हणटा की तुवें बसयल्ल्या त्या प्रमाणे म्हाका सांबाळ, तुवें बसयल्ल्या त्या प्रमाणे म्हाका सांबाळ आनी म्हज्या बरवेशान म्हाका निराशी जावंक दिवं नाका. आज म्हणा कित्याक म्हळ्यार तुवें बसयल्ल्या त्या प्रमाणे म्हाका सांबाळ, म्हज्या बरवेशांत म्हाका निराशी जावंक दिवं नाका. हे दुसरे वर्ड्स आमकां म्हणटा की म्हज्या बरवेशांत म्हाका निराशी जावंक दिवं नाका. तुजो बरवसो कसो आसा, कोणा तें आसा. पण एगडी अब्रामाचो बरवसो म्हज्या मोगाचें न्हू, हांगा म्हणटा की उत्पत्ती पुस्तकांत 22 वळी 5 पळय. उत्पत्ती पुस्तकांत 22 वळी 5 आमकां अपुर्वान म्हणटा की तेन्ना अब्राहमान आपल्या साकराक सांगलें, गाडवा सांगात तुमी हांगाच रावा, हांव आनी म्हजो पूत मुखार वचून स्तुती करता आनी उपरांत तुमचेशी पाटी येता. जेन्ना अब्राहमाक देव म्हणटा की तुजो एकलोच पूत उतार प्राय जाल्लो इसाक ताका बली दी म्हणटा आसतना अब्राहम पाटी मुखार पळोना आनी ज्या दोंगरार सांगलें त्या दोंगरार आपल्या पुताक घेवन वता. बलये सांगता कितें जाय आसा सगळें घेवन वता. तेन्ना साकराक दोंगराच्या सकयलच दवरता आनी म्हणटा की अपुर्वेन पळय अब्रामाचो बरवसो पळय. अब्राहम म्हणटा की जेनेसीस चॅप्टर 22 वर्स 5. उत्पत्ती पुस्तकांत 22 वळी 5 म्हणटा की तेद्वा अब्राहमान आपल्या साकराक सांगलें, गाडवा सांगता तुमी हांगा रावा, हांव आनी म्हजो पूत मुखार वचून स्तुती करता. कित्याक अब्राहमाक म्हणलें की तुज्या पुता बली भेटय आनी पूत पाटी येवचेर ना, कित्याक अब्राहमान बली भेटोवंक थंयच. म्हज्या मग हांगा अब्राहम म्हणटा सकयलच म्हणटा की पळया आनी हांव आनी म्हजो पूत मुखार वचून स्तुती करता आनी उपरांत तुमचेशी पाटी येता. उपरांत हांव आनी म्हजो पूत तुमचेशी पाटी येता. तो अब्राहमाचो बरवसो जावन आसा. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें न्हू 22 वळी 11 आनी 12 एगडी वाचचे आमी 11 and 12. जेनेसीस चॅप्टर 22 वर्स 11 and 12 एगडी वाचया. तेन्ना सर्वेस्पराच्या दुतान सर्गार्थान उलो मारून म्हळें, सर्वेस्पराच्या दुतान जेन्ना इसाकाक बली भेटयतना सर्गार्थान दुतान उलो मारून म्हणलें, अब्राहम अब्राहम. अब्राहम अब्राहम. ताणें जाप दिली, आबळे हांव हांगा आसा. हांव हांगा आसा. दुतान म्हळें, भुरग्याचेर हात उखल नाका, भुरग्याचेर हात उखल नाका आनी ताका कांयच वायट करिनाका. कांयच वायट करिना. कित्याक तूं देवाक मानवालय म्हण आतां कळीत आसा. कित्याक म्हळ्यार आपल्या स्वंत पुताक सयत तूं बली भेटोवंक पाटी सरोंक न्हय. तसलो तुजो भावार्थ, तसलो तुजो विस्वास. मोगाचें न्हू, आज किर्तनकारां आमकां म्हणटा की बाबा तुवें बसयल्लें त्या प्रमाणे म्हाका सांबाळ आनी म्हज्या बरवेशांत निराशी जावंक दिवं नाका. अब्राहमाचो भावार्थ देवा थंय थीर आसलो. अब्राहमान सगळे उत्तर 100 वर्सां प्रायाचे भुरगो दिल्यार त्या भुरग्याक देवाक दिवंक तो पाटी सरोंक ना. आमच्या जिवितान म्हज्या मोगाचें न्हू देवा थंय आमकां कितलो बरवसो आसा. आयच्या तारीखेर आज आमी देवाक कितलो वेळ दिता, देवा थंय कितलो होंदवोन आसा आमी.
देवा थंय कितले आमी एक जावन आसा. हांवें पोर म्हणलें श्रद्धक मेशक अबेदेनेगो तांच्या जिवितान पळया उज्याचे ते नदर लावना, रायेचे ते नदर लावना, रसल्या देवाचे तांणी नदर लायली. उज्यान घाला जळोन लसून वता आसले कित्याक तसलो उजो मुखार आसलो मोगाचे न्हू. आमच्या जिवितान कश्ट दिसान दीस मुखार आसा. दुरसोणी हिरा राय नांव पाड करचे नाका जाल्ली गडिता दिसान दीस आमच्या मदें येते आसात. जावं फुरो आमी अन्याय करिना जाल्यार आमचेर अपराध मांडटले जायते आसा. जावं फुरो जाल्यार म्हज्या मोगाचे न्हू तातूंतल्यान तुका रसलो, तुका जाणवाय दिल्लो, तुका गिन्यान दिल्लो, तुजो मोग केल्लो, तुजें नांव हाताच्या तळटार कांतयल्लो. हर एक दिसा पुता हांव तुज्या सांगाता आसा, तूं गाबर नाका, भिया नाका. तुज्या हर पिडेच्या वेळार, तुज्या समस्येच्या वेळार, तुज्या कश्टाच्या वेळार हांव तुजो आदार जावन रावता म्हणलो देव हमेशा तुज्या सांगाता आसा. तर म्हज्या मोगाचे न्हू आज आमी कोणाचेर भरवसो दवरूंक जाय. आब्राहामान संपूर्ण भरवसो देवाचेर दवरलो. श्रद्धक मेशक अबेदेनेगोन संपूर्ण भरवसो देवाचेर दवरलो. उज्यान कांयच करूंक जावना. हांगा बली भेटोवंक आयिल्ल्या आब्राहामाच्या पुताक आनी आब्राहामाक देवान निवारले. परतून साकरा लागीं सुरक्षीत वचून साकरांतून घरा म्हणशे पावूंक देवान तांकां आदार दिलो. आज म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या सकाळच्या वेळार आमी निराश जाला जावं फुरो परतून तुमी सुटसुटीत जाया. कित्याक म्हळ्यार आमी हर एक दिसा परजळीत जाल्ली जावंक जाय. कित्याक म्हळ्यार आमी उजवाडाची भुरगीं जावंक जाय. जो प्रमाणे शुभ वार्तांत 28:8 म्हणटा की एकलो तो जेजू जावन आसा उजवाड ह्या संवसाराक आयला. त्या खातीर ताची पाटलाव जावन आसली आमी सदांच उजवाडांत जियोंक जाय. आज आमी मागया एक दीस आयच्या दिसा आमचे जिवीत सोम्याच्या हातांत समर्पीत करया. सोम्या आज आब्राहामा बरी तुजेर भरोस धरून करपाला पळय. आयिल्ले समस्ये आज समस्ये फॉलो केल्ले वय जाल्यार ते समस्ये तुजे जैत व्हरतले. समस्येचे पाटलाव दवर जायनाकात. आमी निजा देवाच्या त्या सर्वंदर जेजूचे पाटलादार जावया. कित्याक तेन्ना आमकां जैत मेळटा. जेजून हे संवसाराच्या सर्सकतेचे जैत वेला. त्या खातीर आमी जैते वंताची पाटलावतारां जावंक जाय. तर एक घडी आमचे दोळे धांपया आनी प्रत्येक त्या गायनान देवाक अर्घ दिता आसतना आब्राहामा बरीचो भावार्थ तो देव आज आमकां फाव करूं दी. श्रद्धक मेशक अबेदेनेगो बरीचो भावार्थ तो सडवंदर जेजू आज आमकां फाव करून दी. तो पवित्रात्मो आज आमचो दीस चलोन मुखार व्हरूं दी. सगळ्या वायटांतून आमकां सुटका आनी सडवण मेळून दी. आमेन. ह्या गायनान भाग घेत आसतना हांगा आसली 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. तुझे सोमिया जिवीत स्वाडायता उतर तुझे दुनिया जिवीत सुफळ करता उतर तुझे सोमिया जिवीत स्वाडायता उतर तुझे दुनिया जिवीत सुफळ करता
सोम्या तुझे दैवी तुझे हॅलो ब्रादर, हांव मार्टिना मिरांदा उलयतां गोवासून. आनी हांव जायतें बरें ना आहलोलें. म्हाजी मुगे चेवणान ब्रादरा मॅसेज घायली. ब्रादरान म्हाजी रिडींग दिली आनी आपण मामा पासत माग म्हूण सांगिल्लें. तें ब्रादर तुमी पासत मागिल्लें आनी ती रिडींग दिलो ती हांव सदां वाचतालीं आनी देवाक हांव जायतें मागतालें ते रिडिंगाचेर. देवान म्हाका जायत पिकोवन दिली आनी ते रिडिंगाचे हांवें वाचून मुगे रिपोर्ट बरो येवपा मागिल्लें देवा कडेन. आनी प्रेज द लॉर्ड. आनी ते रिडिंगाचेर म्हाका जायतें म्हाका फाव जालें आनी ते दोनी मुगे रिपोर्ट बरे येयले. आनी दिस थँक यू ब्रादर, थँक यू जिजस. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हांव खोडयाळतावन उलयतां. हांव म्हजें टेस्टामनी दिवंक आशेतां. एका म्हयन्या पयलें हांव आनी म्हजो चेडको आनी म्हजी कोलीग टू व्हिलर येता आसतना एक कार मुकल्या म्हणून आपटलें. पूण आमकां कितेंच जायनातले परी देवान सुरक्षितीन राखून व्हेलें. म्हजो चेडको स्कुटीच्या मुखल्यान उबे रावल्लो जाल्यार ताका कितेंच गाडयेक मार जालो तरी आमकां कितेंच पदक नासतना देवान राखून व्हेल्ल्या खातीर हांव अर्गां दितां. तशेंच हांवें म्हजे एका खासगी खर्चा खातीर हांवें मागून आशिल्लीं आनी तें म्हाका मेळ्ळां आनी त्या देखून हांव देवाक अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. एक आमचे दोळे धांपया आमच्या मोगाच्यान मागया आमी. बापा, तूं विस्वासी, तूं दयाळ, तूं काकुदा जावन आसाय. बापा, हर एक दिसा तुज्या भुरग्यांची तूं नदर लावन आसाय. आब्रामाक थोड्या वेळाक तपासणी केल्यार परतून वर्त्या मोगान तुवें ताका आरोवन धरलाय. बापा, हर एक दिसा ल्हान व्हड तपासणी आमी जिवितांत तूं केल्यार वर्त्या मोगान तूं आमकां आरोवन धरते आसाय. बापा, आयचो दीस चलयता आसतना आमकां तुजो आदार जाय. बापा, बापा, आयच्या दिसा आब्राम बरेचो भावार्थ म्हाका दी. श्रद्धेक मेशक अबेदनेगो बरेचो भावार्थ आज आमकां दी. बापा, तुज्या भुरग्यांनी सदांच तुजेर नदर लावन जिवोवंक कृपा लाय. बापा, अस्कत काय सांपड नासतना, अस्कत कांयचो पाटलाव दर जायनासतना रसल्या देवा तुजो पाटलाव दर जावंक आज आमकां आदार दी, बोळ दी. मागया आमी मागाळा. बापा, आज आमी मागता बापा प्रत्येक तरान आमच्या कितल्याय लोकांनी माग म्हणला. बापा, बापा, आज मागता कोणाकी आयसीयूंत आसात, वेंटिलेटर आसा, मरणाचे तणीर आसात. बापा, तांचेर नदर लाय, काकूत कर. बापा, बापा, आज कितली बाबणी बऱ्या कामां वचून आसा, जावं फ्रो इंटरव्यूक जावं फ्रो भायल्या गांवक वेते आसात. बापा, तांचो फुडार नंदन कर. बापा, आमच्या तरणाट्यांक उदारगते पावय. आमच्या तरणाटे चंचल मत परतून घट कर. बापा, आमची तरणाटे कितले आपले हालोवन आसात. बापा, तांची अस्कत काय तूं तांच्या सांगात राव, घटाय दी, बोळ दी, आदार दी. बापा, आज मागता तुज्या भुरग्यांची नदर लाय. तुज्या भुरग्यांची बिरमोतपा पिडेंत आसल्या, कश्टान आसल्या, दुखान आसल्या, आज कोण हाता घालची कामां तूं पोंता पळय. बापा, सगळ्या अनवरांतून आमकां राखून व्हर म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. हांव कोडयाळतोन उलयतां. म्हाका एक साक्ष दिवंक आसा. कित्याक म्हळ्यार म्हाका हांवें ब्रदर प्रकाशाचे मागणें 3 वरार सदांय आयकून आसा. तशें म्हाका त्या मागण्यांत मस्त बरेंपण जालां आनी मस्त उपकारी मेळ्ळ्यात मागले. आनी कितें म्हळ्यार म्हज्या चेडवा पासून हांव मस्त मागून आहली ताजे काजार बरे तरान जावन दी. म्हाका पयशांची मस्त अडखळ आहली. देवान म्हाका सगळी फावो केलां. ताका पासून हांव काळजां अर्गां दितां जेजूक. आनी तशेंच ब्रदर प्रकाशा हेडे हांव हे फावटी सांगिल्लें
ताका हुशार नासलें त्या टायमार ताका हुशारी नासलें डेंगून मस्त हुशार नासतना आहलें आतां बरें भलायकेन आनी बऱ्या तरान आसा गोवाच्या घरा तेन्ना देवाक हांव अर्गां दितां अर्गां तुका जेजू जय तुका जेजू अर्गां तुका जेजू जय तुका जेजू हालेलुया. हांव प्रिमल देवान म्हज्या जिवितान केल्ल्या सर उपकाराक साक्ष दिवंक आशेतां. हांव प्रेग्नेंट आसतना बऱ्या तरेन डिलिव्हरी जावन भुरग्याक बरी भलायकी मेळूंक, म्हज्या भयणीक बरें काम मेळूंक, म्हज्या पप्पाक भावाक आनी मम्मीक बरी भलायकी मेळूंक आनी म्हाका परगांवान बरें काम मेळूंक डिवायन मर्सी ग्रुपाक पिटिशन केल्लें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. म्हजें कुटुंब सदांच तें रिपीट करतलें हांव आनी देवान आमी मागिल्ले हर एक उपकार आमकां फावो केल्यात. देवान आमकां भरपूर आशिर्वादांनी भरलां. देवाक जावं अर्गां आनी होगलाप. आमचे खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा आनी देव तांच्या मिसावान तांकां जैत दिवं दी म्हूण मागता. हॅलो ब्रदर, हांव मडंतारतान उलयतां. हांव म्हज्या चेडवा खातीर मागून आशिल्लीं ताका एब्रॉड वचूंक तें नर्सिंगाची एग्जाम बंदून आशिल्लें बट 2 फावटीची एग्जाम फेल जाली. तेन्ना तुमचे कडेन प्रेयर रिक्वेस्ट विचारले आनी तुमी म्हाका 46:1 तशेंच आनी 2 वर्ड ऑफ गॉड दिल्ले बट 46:1 हांव रिपीट करीत आशिल्ली. 3rd टायम एग्जामान तें पास जालां. देवाक जावन अर्गां. तशेंच देवान म्हाका म्हज्या जिवितान मस्त ल्हान व्हड म्हज्या भुरग्यां थंय मस्त उपकार दाखोवन दिल्यात. देवाक जावन अर्गां. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. तशेंच आनी ताचें मुखेल प्रोसिजर कितें आसा तें बऱ्या तरेन आमच्या खातीर तुमी मागप ब्रदर. देवाक जावन अर्गां. हांव मंगळूरतान उलयतां. हांव म्हज्या पुताची साक्ष दिवंक अपेक्षितां. हांवें म्हज्या पुताच्या ड्रायव्हिंग लायसन्सा खातीर डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घाल्लें. ताका UAEंत ड्रायव्हिंग लायसन्स फर्स्ट अटेम्प्टार पास जावचे खातीर मागूंक विनंती केल्ली. तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें तें आमी सदांच रिपीट करते आशिल्ल्या आनी तो फर्स्ट अटेम्प्टार पास जालो. तशेंच आमकां सबार देवान उपकार फावो केल्यात. देवान आमचे थंय केल्ल्या त्या बरेपणा खातीर हांव देवाक अर्गां दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी डिवायन मर्सी टिमाक आनी सर ह्या जागाक आमचे खातीर सदांच मागिल्ल्याक देव बरी भलायकी आनी समाधान दिवं दी म्हूण मागतां. अर्गां तुका जेजू, होगळाप तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, स्तुती तुका जेजू.